पयर आमी एक न्यूज केल्लो की उदकाची पायपलायन फुटल्या लिकेज जाल्या आनी थंयच्यान सगळें उदक वता म्हणून. आयज ही रिपेर केल्या पूण जे कोणाक तरी नळाचें कनेक्शन दिल्लें हें कितलें वयल्यान दिलें पळयात. हें खरें म्हळ्यार 2 फूट तरी डीप उरपा जाय, पूण हें सामकें रस्त्याच्या वयर आशिल्ल्यान हो परत प्रॉब्लम जातलो. न्यूज आयला म्हूण वयल्या वयर काम केलां अशे लोक आरोप करतात. त्याच बरोबर थळावो माजी पंच कितें सांगता तें पळोवया ही परिस्थिती बद्दल. 2 दीस पयले आमी एक न्यूज केल्लो हांगासर पायपलायन लिकेज जाल्ली आनी ती कळपाचें कारण म्हळ्यार म्हाका उदकाचो प्रेशर येनासलो म्हणून हांव असो वरतेन चयल्यार ही पायपलायन लिकेजान उदक थंय म्हळ्यार पावलां. तुमकां दिसतलें तें पळय थंय म्हळ्यार उदक पावल्लें आसा. आनीक जेन्ना न्यूज हायलायट जालो ते 2 दिसां भितर डिपार्टमेंटाचे कांय मनीस येवन तेणें रिपेर केलें. आज तुमी रिपेर केल्ले ती परिस्थिती पळय, लिकेज बंद जाला पूण हे पायप पळय, हे पायप तें एक्चुली घराचे कनेक्शनाचे पायप. हें कनेक्शन घेतना लगभग लोक 3000 भरता ह्या असल्याक लागून. आतां हेजे वयल्यान समज एक ओवरटेक करपाक पळय हांगा स्पीड ब्रेकर आसा, ओवरटेक करपाक कोण जर येयलो जाल्यार ही पायपलायन फुटली हाका जबाबदार कोण? डिपार्टमेंट काय लोक? हें लोकांक आनी खबर काय डिपार्टमेंटान हें निश्काळजीपणान अशें काम केल्ली जाल्यार हें लुकसाण कोणी भरपाई करपाची? डिपार्टमेंट जे आसा ते पायपलायनीच्यान मिटरा कडेन कनेक्शन दिवपाचें तांचें काम आनी ताका लागून ते 3000 रुपया घेतात. 3000 घेवन रिसीट काडली की ते म्हणटात हें खणून पायप टीप घालपाचें काम तुमगेल्या डिपार्टमेंटाचें न्ही. तर ते 3000 रुपया हाके लागून घेता काय? तेंच म्हाका कळना 3000 कित्याक लागून. एक्चुली काम ते लेबरांक तितून इन्क्लूड सगळं लेबर आनी सगळीं येता. लेबर मागीर तुगेलें मिटर आनी तेजें जें कितें आसा पळय ताजी सगळी तितून इन्क्लूड आसता. जाल्यार हें अशें करून हें काम लेबरांचें जाल्यार हांव म्हणटा मागता हेजे कडेन खास करून आमचे काणकोणचे येई बाब संजय तशें आमचे हिंगाचे जेई जे कोण इंचार्ज आहा ताणें हेजेर लक्ष घालचें ताकी हें डॅमेज जावचे पयलीं रिपेर करून पोंदा घालून तांकां दिवचें. काणकोण तालुक्याच्या लोलये कोळे पंचायतच्या एरियेन हांगा म्हणटा तापट हांगा पयर प्रॉब्लम कितें जाल्लो की जी पायपलायन गेल्या मेन ती खंय तरी लीक जाता म्हूण आमच्या थळावा माजी पंच हाणें पळयलें आनी ताणें ऑथॉरिटीक फोन केलो. तेन्ना कोण लक्ष घालना म्हूण ताणें मिडियाक आपयलें आनी आयज इन गोवाक लागून भरपूर कामां जावपाक लागल्या म्हूण चडशे लोक आतां इन गोवाकूच करपाक लागल्यात. तर हांगा प्रॉब्लम कितें हांगच्या मुळांतल्यान पायपलायन मोठी गेल्या आनी ही कनेक्शन ते कनेक्शनाची लायन आसा ती पळय ही कायद्यान कितें जाता की जेन्ना तूं एप्लाय करता तेन्ना ते 3000 रुपया भरून घेतात. म्हळ्यार हांगच्यान मिटरा कडेन म्हळ्यार वचपाचें खड्डो मारपाचो जो काम आसा ते 2 फूट मारपाक जाय तें काम तांचें आनी ताका लागून कनेक्शन दिवपाचें तें काम तांचें आनी ताका लागून ते 3000 फी घेतात. पूण जेन्ना तूं तांचे म्हऱ्यान वता तेन्ना ते म्हणटात हें खणपाचें आमचे कडेन लेबर नात तेन्ना हें तुमी खणून दियात आनी 3000 रुपया भरल्या पळय कोणाक ते म्हणटा आमचे पयशे. पूण एक्चुली ताणें खणून पायपलायनीचो जॉयंट मिटरा कडेन मारपाक जाय असो कायदो सांगता पूण ते तशें काम करनात. 3000 रुपया भरून घेतात आनी ज्या मनशाक उदकाचें कनेक्शन जाय ताका म्हणटात तूं खणून दी. पूण जाता कितें की तो 3000 कडेन भरी उरता आनी परत जर खणपा खातीर चर मारलो जाल्यार त्या मनशाक 2000 रुपया दिवपाक जाय आनी 5000 रुपया वता म्हूण तो करता तो वयल्या वयर खणटा आनी वयल्या वयर खणून हो पायप डिपार्टमेंटाचे मनीस येवन घालतात. पूण तेन्ना ते चॅक करनात हो पायप पळयात तुमी आतां हो कितलो वयर आसा. हो मिनिमम 2 फूट डीप वचपाक जाय पूण हो वयल्या वयर आशिल्ल्या कारणान हो हायवे नंबर 66 हांगच्यान जर गाडी खंयची भायर गेली हायवेयान गेली जाल्यार हो परत पायप फुटतलो आनी परत गांवां लोकांक प्रॉब्लम जातलो. तेन्ना ही इलिगली कामां आनीक बेजबाबदारपणां कामां जे करतात अधिकारी तांचेर कडक कारवाय करात आनी तुमी जे 3000 रुपया कनेक्शना लागून घेतात ते कित्याक लागून घेतात आनी हें काम परफेक्ट कित्याक करतात हाचो जवाब मिडिया मार्फत लोकांक दिवचो असो लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.